आमगे ग्रँडचायल्डाक कोण जावं बेबी जावं बाबा जावं आमकां देवागे व्हडलें देणे फाव जाल्यार पूण म्हण बरे भाशेन हांव मागोता आनी तुमी मागाय आनी व्हडलो गिफ्ट गॅस करुया कितें ओना कोण आसतलें चिंताली कितकोन येदो व्हडलो गिफ्ट कितकोन रॅप करपा तो टेन्शन आसलो सारकें मागीर ताशें फ्रेंड तें एकदम बरें तेणें आनी मागीर तेका मातशें आहा बरे भाशेन करपाचें तेणें आनी मागीर हांवें केलो. हाय गायज केशें आहाय आमी आहाय सगलीं बरीं आतां आमी फेरयांक वयताय मातशें चड दीस जाल्यार गेल्ले ना फेरयांक भायर घराकू आहा सो मातशें फेरयांक वचोन येता कितें बरें दिसत तें मातशें घेता मागीर मेळटा तुमकां फेरयांक थंडी जाल्या सुमराची मातशें एक 10% आहा देव बरें करूं तुम मागताली म्हूण म्हजे पासत थँक्यू तुमकां मेळ्ळें तुमकां फेरयांक. सो मामा तिनू स्टेशनरी गेलोली आमकां चार्ट पेपर जाय आसलोलो सो ब्लॅक कलर तेका लागून हाडपाक गेलोली हचय तेणी बाय केला आनी तिंका क्रिसमस डेकोरेशनूय येयला कितें सांगता ती थोडें शूटूय केलें तेणी. वायट आनी रेड डायबिटीज नी टी ऑब्सेस्ड हांव. हाय तरी म्हणाय मरे सांगत तीच रेट सांगताय गो तेका लागून तूं रिक्षा दिता रे व्हरोन दे रिक्षा दिता व्हरोन तूं रिक्षा दिता हाय म्हणाय मरे लॉस दिसा तू ब्लॉग येवपाक हॅलो म्हण तेका लागून तुका हांवें सांगलां 800 दी एसो जाल्लो न्हू व्हडलो न्हू कोणे आगो दुकान वयलो गो हांवें बरें मारो दोन गेलोले बाई एक न्हू तेका हा हा देणे हांवें गेलो एक आमगे घरान गेलोलो दिसताय ते कोण बरें दिसताय वानीचे ए कैश रे ये 200 का है किती बड़ा वाई 500.
कित कित हाडलें तें दाखयत तुमकां. सो ती वाज हाडपाक गेलोली. सो तेगे वाज पयली चोया यो तेन हाडलो तो. ओके. वाज आनी फ्लावर्स हाडलें तें. सो तो वाज न्हू ते बागेन कोण सामको लास्ट 500 कित हाडला तेन. तेगे तो आहलोलो पयलीं तो फुटोलो तेगेलो. सो तेका लागून हांवें मामा म्हणलें आगे एक वाज हाड जाल्यार हाड म्हूण मेळ्ळें जाल्यार. कळना तुका बरें दिसना न्हू घरा एक आसूंकू जाय म्हूण न्हू. कळना तुका बरें दिसत न्हू शो मातशें येत न्हू घराक. सो ते 500 आनी ती तें फ्लावर्स हाडलें ती 200 ईच कितें. 4 हाडलें तेणें 2 पर्पल 2 वायट आनी एक गोल्डन कलरान कितें हाडला तें समथींग 120 समथींग कितें तरी एशें. हय. सो तें सगळें घेयला आनी तेणें म्हाका विडियो कॉल केलोलो वाज खंयच बसत तो चोवपा. चोयल्यार म्हाका हे थिंग वाज दिसती पडलें आहाय ते हेचे एक व्हडलो एक धाकटो. ओके. सो हांवें म्हळें मामाकू म्हाका बाय कर म्हणजे म्हाका घे म्हण हे वाज. म्हाका हे जाय आहलोले. हांवें मिशोचेर बीन सगल्यांचेर चोयलोले हे. सो इवन एमेझॉन बीन. सो हे मातशें ट्रेंडाकूय आहाय म्हूण बरें दिसताय न्हू बरो लूकूय येता. सो हे हांवें बाय केल्याय. हेंक म्हळ्यार फ्लावर्स बाय केले नाय कांय बाय केलें ना. जस्ट हे तुमी न्हू एक शो पिसा भाशेनूय दवरूंक जाता नाजाल्यार तितून फ्लावरूय घालून दवरूंक जाता. सो हांवें म्हण घे म्हळें. सो तो व्हडलो आहा तो 250 समथींग सांगलो दिसता 200 आनी तो 100 रुपीजा कितें सगलो मेळून 300 टोटल आख्खें सेट दोगांयचें. ओके. सो तें म्हाका एक बरें दिसलें हांवें म्हळें हाड म्हूण. ओके. आनी म्हाका पिलो केसीस जाय आहलोली. सो हे पिलो केसीस हाडले तेन हय एक प्रिंट. ओके. 2 जोडी ती. ओके. आनी इचे हे समथींग कितुले 200 ईच कितें दिसता. 200 काय 150 ईच. असो एक प्रिंट. हांवें म्हळें प्रिंट एसो हाड की सगळे बेडशिटांचे बी मज जावपा बीन एशें कोन्न. कित्याक हांवें बेबीकूय म्हूण एक्स्ट्रा पिलोज घेयल्या एशें कोन्न आमी न्हिदताय तेशें कोन्न 2. सो ती बीन बऱ्या पडटो न्हू. सो तेका लागून तेंकां मातशें उशा फ्रॉन जाय न्हू. सो येस तेका लागून सगल्यांचे कॉन्ट्रास्ट जाता तेसले कलर हाड म्हणलोले. सो तेन हाडले. ओके. आनी आहलोलो तेंगेलो मारगांव शॉपिंगाचो ब्लॉग. ओके. फेरयेंत उलो कित्याक आमी बीन एशें कोन्न हांव पयलें वयतालेंच फेरयां भोंवों बीन वयतालें ते बारापूर सारकें आमी डेली सांयेचा टायमपास एसो बेश्टो घेवूंक घेयनाका जस्ट एक रावंड मारून येतालीं. एक पाटी हे सायडीन भोंवतालीं आयनॉक्साकोच्यान आनी दुसरे दिसा मागीर ते सायडीन भोंवतालीं आनी मागीर तिसरे दिसा परत गेलें एशें कोन्न घेवपा एशें म्हूण न्हू पूण जस्ट टायमपासा वयतालीं आमी. हय. ओके. सो हे पाटी तेच भोंवल्या सगलें करूं तेचेरू पडलां सगलें एकची पळटी. सो ब्लॉग हांव एंड कोतां. Do like, share, comment and please do subscribe to our YouTube channel. Okay guys, bye. Love you all. See you in my next vlog. Okay.